बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज सोमयाचो दीस, आयताराचो दीस. आज आमी आमच्या त्या पासत भक्तीपणान मागया आणि व्हडा भावार्थान मिसाचें बलिदान आमी पेटोवया. आज जो कोण जन्म दिवसाचे शितात तांचे सांगाता आमी संतोष पावता. लाविना मोरास दुबय, मर्विन डिसोजा लंडन, स्मिता कोएल्लो पालिमार, 4th बर्थडे केवा डेबोरा डिसिल्वा उडपी, सुनील संतोष फर्नांडीस गुरपूर कैकंबा, जॅनेट कोरिया मुंबई, रोशन डेसा मागुंडी. 1000 वार्षिक दिवसाचे शितात. फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी मर्विन आणि लियांड्रा लंडन. 29th वेडिंग एनिवर्सरी जोकिम जॉन आणि लीना डिसोजा आग्रार. 26th वेडिंग एनिवर्सरी रोनाल्ड आणि लिडविन फलेरिया वासई. जॉन अँड जॅनेट पिंटो मुलकी. तुमकां आमी अभिनंदन, शुभाशय आणि देवाचे विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. देवा कर्ग आनी हुकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आजापा आनी विजमिता आनी कुरपेची झर दैवीक रेत मंदिराच्या आराधनाद्वारे मेसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरेद्वारे हांगासर भेट दिल्ल्या वरवीं अनुभव केलेली. वायलेट डिसोजा जेसू बाळकाच्या मानाक वालेन्सिया तावन. जेरोम सॉल्डान आणि कुटुंब पाक्षिकेरे. ॲग्नेस मातयास उच्चिला. सान लॉरेन्साच्या मानाक जॅकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आणि कुटुंब मुलकी. दैविका कुतीच्या मानाक ॲशर सॅम्वेल मँगलोरू. सिसिलिया डिकोस्टा किन्नीगोळी. हिल्डा दांतीस किन्नीगोळी. बाबिता डिसोजा बळकुंजे. एव्हरेस्ट कोएल्लो आणि कुटुंब बळकुंजे. 35th एनिवर्सरी ऑफ बिझनेस. संतोष सिक्वेरा कंकनाडी. लिओ मोंतेरो मँगलोरू. रोनाल्ड आणि सेलेस्टीन गोन्साल्वीस नेरोल मुंबई. OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत जेस्सी संपी घेता न्हू. पूत घरांत गेल्लो वेळार पाटयां आयिल्ल्या पासत आनी बरी भलायकी ताका मेळ्ळेल्या पासत जेस्सी संपी घेता न्हू. फिलीप आनी डोलोरेन उडपी. तशेंच दैवीक लोरेत्र मंदिराचे ह्या साकाच्या घराचें काम विशेश जावन बांदपाचें काम अखेर जालां. दान दिल्या सर दानी पासत हितचिंतका पासत फातराना पासत मॅन्युफॅक्चरर्स पासत आमी देवाक अर्घ हुकलाप दिता आनी तांच्या विशेश त्या सवा पासती हांगासर आमी मागता. तशेंच विशेश त्या सवा पासत मागोवंक उलो दिता. चार्लेट मोनीस लिवेन्स आणि लिनेट मुडबिद्रे हांच्या विशेश ते सवा पासत. वसंत विन्सेंट फर्नांडीस बँगलोरू. रेश्मा मारिया पिंटो शंकरपुरा. बरी भलायकी लाभच्या पासत सिसिलिया PS काळसा. जोविटा अँड जोएल कारकळा. डायलन आणि सिल्वी मकवान तांचे काजार जाल्या मात काजारी जिवितांत देवाच्या विस्नार आशिर्वादा पासत. ऑल्विन रस्किना मुलुंड हाका संपूर्ण बरी भलायकी लाभच्या पासत. रेनिटा रस्किना सुरक्षीत प्रेग्नन्सी आणि उपरांत भुरग्यांक बाळान जाता आसतना देवान विस्नार आशिर्वादां घालच्या पासत. वेनिका फर्नांडीस आंबोली ही गर्भेस्तीन बऱ्या तरान बाणतेर जावच्या पासत. आयरीन आळवा उडपी ही विशेष रितीन पिडेस्तीन देवान तिका गुण करच्या पासत. लेस्टर बुधवार 20 तारखेर ताची सर्जरी जावंच आसा. लास्ट टायम ॲक्सिडेंट जाल्लें आस्पत्रेंत आसलो. देवाक अर्घ हांगासर मागणें देवान आयकून तो बरो आसा पूण आतां सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासून. युवलालिया बोरिविली हिच्या विशयी सेसां पासत. प्लेवी कॅस्टिलिनो वासई तिका आर मारल्या. ह्या आरीच्या पिडेन देवान तिका गुण करच्या खातीर बरें करच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्यां पासत कोलकाता आत्म्याच्या चालो सोबस मागया. कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता ॲस्ली फुटाडो मुलकी. मेरी पास्कल फर्नांडीस बांदूरू. अंद्रादे गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता बेनेडिक्टा अंद्रादे आत्तूरू. मोरास गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता बेनेडिक्टा अंद्रादे सांपिगे. देवादीन मार्टिन आणि मार्ता डिसोजा जोगेश्वरी. ॲग्नेस डिसोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सिर्सी. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ॲग्नेस डिसोजा सिर्सी. जुलियाना आणि कार्मेलिन फर्नांडीस कारवार. सेकंड डेथ एनिवर्सरी रेजिना मेरी पिंटो बोरिविली वेस्ट.
Magdalene Martis. Sasna sa visyo di tangga Yesomia nirandar bagasan cher fangodi समाधानेन ते विषय घेऊन देत आमेन. सरलेल्या समेस भारतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेऊन देत आमेन. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, स्वर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकू तुझी दाग जीवी तुझे लावय, देवा आमच्या काकू उद्धारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू. देव जर तर आमची बिरमत पावत जाल्यार, जर तर तो म्हज्या विशयान तुज्या विशयान सुरसुरत जाल्यार केदे वरती अजापां विजमितां जावंक साध्य आसात. हाच्या वांजेलांत आमी पळयता त्या कोडकारा थंय जेजू सुरसुरलो, ताची बिरमत दिसली आनी तक्षण ताका जेजून गूण केलें. मोगाचे न्हू. देव म्हज्या विशयान तुज्या विशयांत खंत काडटा, सुरसुरता, दया दाखयता, मोग दाखयता, ताची काकून दाखयता. पूण त्या कोडकारा बरी मोगाचे न्हू आमकां देवाचेर संपूर्ण अखंड पात्यणी आसा जाय. तो कोडकार जेजूक म्हणटा, सोम्या तुवें खुशी वेल्यार म्हाका गूण करयेत. देव खुशी व्हरता आनी देवाक म्हाका गूण करची सकत आसा हे मोगाच्यान हांवें तुवें खंडीत जावन पातयेस, दृढ पातयेस, थीर पातयेस. तेन्ना देवाची दैवीक सकत म्हजे थंय तुजे थंय व्हरता. मात न्ही आमी दया दाखोवन, काकूत दाखोवन, बिरमत दाखोवन आमी आमच्या जिवितांत वावुरल्यार देव म्हज्या द्वारे आनी तुज्या द्वारे ह्या संवसारांत वावरूंक आशेता. हो संदेश देव आमकां दिता आसतना हो संदेश आमच्या काळजांत जगोवन दवर. ह्या संदेशा प्रमाणे जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी करपा जोण घेवया. आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. आमचे थंय दया, काकूत, बिरमत आसा गी. दयाळेन बरोवन, बिरमतेन बरोवन आनी काकुतेन बरोवन आमी हेरांची सेवा केल्या गी आनी विशेश कुटुंबान. आनी देवाची दया, देवाची काकूत आमच्या जिवितांत आमी निर्फळ केल्या तर, देवाच्या काकुतीची आमी बेफारवा केल्या तर आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव बातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासर बगे वंशजान संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. संतोषान आनी आनंदान देवा महिमेचें गीत आमी गावया. महिमा देवा पुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा
सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर पदवेधरा देवा आमच्या भोमोगाळ बापा तुझी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुझी खुशी आमी जाणा जावंक पावू हे परी उतरांनी आनी कारण्यांनी तुका मानता तशेंच करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना लेविताच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळें एका मनशाच्या कातीचेर सूज वा पोड वा कत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागल्या म्हूण चिंतूंक कारण आसा देखून ताका याजक आरोना लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एकल्या याजका लागीं व्हरूंक जाय ओ मनीस कोडकार तो अशुद्ध याजकान तो अशुद्ध म्हणून प्रगट करूंक जाय ताका मातयेचे कोड लागला कोड लागल्या मनशाक पिंजले मुस्तायके न्हेसोवंक जाय आनी आपले केस उगय नासतना सोडूंक जाय ताणें आपल्यो मिश्यो दांपूंक जाय आनी अशुद्ध म्हणून बोब मारूंक जाय पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध देखून ताणें एकसुरें जियोंक जाय तो शिबिरा भायर जियोंक जाय देवाचें उतर देवाचे वडुपकार मोजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय गुन्यांवाचें भोगसणें जर मेळ्ळें पातकाचें खत जर धुवन काडलें मनीस कितलो भागी सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांवना जाच्या अंतस्करणान कपट ना तो कितलो भागी तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो
आणि तुवे मुझे पाता बोक्षिले तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सर्वोनेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय नीतिवंतानो सर्वेस्पोरा थंय उल्हास करा संतोष पाफा विधे काळजाच्यानो येया आणि उल्हासाचे उद्गार सोडा तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सर्वोनेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय तूच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सर्वोनेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. दुसऱ्या वचप साम पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतले. भावा भयणीनो, तुमी खातात वा पियेतात वा कितें करतात ते सगळे देवाचे महिमे खातीर करा. जुदेवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाचे पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात. हांव जाल्यार म्हजो सोंत फायदो सोदिनासतना समेस्तांच्या फायद्याक पडचे सर संगतींनी सट्टांक मांडटा तशें चलता. अशें समेस्त बचाव जावच्या देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पटलाव करता तशें तुमी म्हजो पटलाव करा. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povitrava, Kobri Kusaria. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povitrava, Kobri Kusaria. एक वड प्रवादी आमचे मोदे उठला, देव आपले परजेची भेट करून आयला. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povitrava, Kobri Kusaria. Alleluia, Gavia, Somia Garcia, Tacha Povitrava, Kobri Kusaria. सर्व स्पॉट तुमचे सवय आसू, तुमचे सवय आसू. मार्का परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडोवन अशें पराती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका पडन म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोट नपयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका खडाक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शीद ह्या जागा सरशी वचोन तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मैजेन फरमायिल्ली कानीक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लो सगळ्यांतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजू खंयच्याय शहरांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एक सुर्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटालें. तरी चारी कुशींचो लोक जेजू सरशी येवनच आसतालो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समयान जेजू क्रिस्त ते अदेक मोगाच्यानो आईच्या वाचपांनी आमकां विशेष दैवीक संदेश आसा. देखून ते विशेष विशिश्ट संदेश कितें म्हणून आमी जाणा जावया. आयच्या पहिल्या वाचपाच्या 11 लेविताच्या बुकांत
थंयसर 13व्या वस्वरांत 46 वळीर आमी अशें वाचलें वा आयकलें. बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 13 वर्स 46. पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध देखून ताणें एक सुरें जिवंक जाय, ताणें शिबिरा भायर जिवंक जाय. कोडीची पिडा आसता पर्यंत त्या पिडेस्तान खंय जिवंक जाय? शिबिराच्या भायर, कुटुंबाच्या भायर, समाजाच्या भायर ताणें जिवंक जाय. कित्याक तो अशुद्ध, ताणें एकसुरो जिवंक जाय. ह्या दिसांनी तशें जिवोवच्याक क्वारंटायन म्हणटा. आयकलां की तुमी क्वारंटायन म्हणून? कितें क्वारंटायन म्हळ्यार कोविड-19 वेळार या कोविड खरगाच्या वेळार आमी जाणा जाल्या न्ही गे. तुमच्या पैकी कोणा म्हणी क्वारंटायन केलां गे? पळया समात वयर करा. व्हेरी गुड. अरे इतल्या जाणांक भाग मेळ्ळा. हय तुमकां मेळो न्ही गे? आमच्या भावाक मॅक्सिमाक मेळना. व्हेरी गुड. तशें म्हळ्यार जालें क्वारंटायन म्हळ्यार भायर घालचें. बरें लागता की भायर गेल्यार एक सुऱ्या सोडल्यार म्हजो एकलो इश्ट, ताचें नांव आसा तशें सांगना, दुसऱ्यान सांगता. जीवन क्रास्टा तो दुबय आसलो. त्या खरगाच्या वेळार गांवाक आयलो. एअरपोर्टार तावन ताका घरा मुसर तांणीच पायलें. मेडिकल ऑफिसरांनी पायलें आनी म्हळें आतां तुवें घरा तावन घर सोडून खंय वचूं नजो. तुवें मात न्ही तुज्या घरच्यांनी कोणेय वचोंक ना जायत म्हळें. पूण दुसऱ्या दिसा ऑफिसर आयलो 11 वरार पयस जावन बोब मारून ताका म्हणटा जीवन क्रास्टा मनेली इद्दिरा. आनी भायर येवन कितें म्हणाचें? इद्देने ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಬಾರದು, ನೆರೆಕರೆಯವರ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಬಾರದು, कोणाच्या घरा वचों नजो, घरा भितरच रावाचे. एक दीस आयकलें खंय वचोंक ना. दुसऱ्या दिसा मेडिकल ऑफिसर येवन आशा कार्यकर्ते आसात न्ही गे, येवन जोरान बोब मारतना शेजारा सकडांक आयकता. आनी वर रस्त्यार येता आसतना सगळीं काल करतात, दारां पुरो बंद करतात. एकल्यान पयस जावन सांगलें तुका घरा भायर येवंक ना, आमी फोन करून सांगता तूं घरा भायर आयला म्हणून. म्हाका इतलो राग आयलो. ऑफिसर सदां येता आसतना 2-3 दिसां उपरांत इतलो राग आयलो की एक दीस ऑफिसर येता आसतना आनीच ताका बॉब मार म्हणे. आनी म्हणे म्हज्या घरा येनाका, आयल्यार बॉब मार नाका. शेजारची सगळीं म्हाका प्रत्येक तरान पळयतात. हांव एक विचित्र प्राणी म्हणल्या बरी, हांव एक विशेष मनजात म्हणल्या बरी पळयतात. आनी सम्मा ताका ताणें जोर केलें, बॉब मारलो. आनी तो ऑफिसराक राग येवन तुज्या विशयान कंप्लेन करता, तुका आनी दुबय वसनांतल्या बरी पळयता आनी तुका जैलान घालच्या बरी पळयता म्हणून तोय ताचेर रागार जावन गेलो. तक्षण ताणें म्हाका फोन केलें, फादर अशें अशें जालें म्हणून. आतां काल करचें म्हाका आतां दुबय वचोंक जाता की ना कोण ना, या पुलीस येवंक पुरो घरांत. हांवें म्हणलें तूं कांय भिये नाका. हांवें फोन करून सोदून काडलें कोण तो ताच्या घरा आयिल्लो. त्या ऑफिसराक फोन करून ताचे तर्फेन हांवें बक्षाणें मागलें आनी ताणें कांय ताका उपाद करूं ना. पूण मोगाचें न्हू, कोणीय आमकां प्रत्येक केल्ल्या वेळार, प्रत्येक म्हळ्यार घरांतलें भायर घाल्ल्या वेळार, या आमकां बहिश्कार गेल्ल्या वेळार, आमकां एक सुरें सोडल्या वेळार कशें लागता आमकां? ते अनुभव विशेश जावन आसा. ह्याच दिसांनी एक कुटुंबाक हांव मेळ्ळो. देविकुलो रेत्र मंदिराक आयिल्लीं रेतेरेक. तांची एक जिणीच या तांच्या जिविताची काणीच एक विचित्र जावन आसा. त्या भुरग्यांची आवय, त्या जाणा भुरग्यांक हाणेन आयिल्ली. भुरग्याची आवय म्हणटा तिच्याच घरांत कुटुंबांत तिचेर जुलूम जालो, बलात्कार जालो आनी तें गर्भिस्थान जालें, तरणाटे काजाराची प्राय. आनी त्या वेळार पयलें कळोंक ना. उपरांत वेळ जाल्लो तितल्या भितर डाक्टरांनी म्हळें गर्भपाती करूंक जायना. देखून घरच्यांनी ताका म्हळें तूं वच आनी खंय म्हणी मोर, तूं आमकां नाका, आमच्या कुटुंबांत तूं मेलाय. कोणीय ताका समजतली नातलीं, कोणीय तसो मोग करतली नातलीं, कोणीय ताच्या सांगाता आवय जावन दी, बापूय, भाव भयणी, कोणीय मावळे बापले सगळ्यांनी म्हळें वच आनी मोर. तें गांव सोडून गेलें. खंय वाटेर ताका व्हडलें एक दोळें दिसलें. थंयसर त्या दोळ्याक उडया म्हणून वेता आसतना ताका भिरांत दिसली. थंयसर बसलें तें. तितल्यार एक तरणाटो तेणें वेसो ताका पळोवन ताका कळटा हें जीवघात करून बसला म्हणून. देखून ताका वचून ताचे कडेन उलयता, ताची काणी समजल्लो. ताका ताचे थंय भिरमोत येता आनी ताका स्विकार करता आनी ताका आपल्याच्या घरा आपण व्हरता
आनी घरच्या कडेन सगळ्यां कडेन सांगून ताच्या लागीं काजत जावंक आसा म्हणटा आसतना पूण तो तांकां सांगना की अशें जालां म्हण तो ताची सूख आपणाचेर घेता. ताचे वरवीं ती सूख जावना तरी ती सूख आपणाच केल्या म्हण सांगून घरच्यांचे मजत काण घेवन बॉम्बे वचून काजर जावन येवन तो ताच्या सांगात कुटुंबां जिवीत जियेता. आतां तांकां त्या गांजाणा भुरगीं आसा, त्या गांजाणा भुरग्यांक काणून हांगासर तो आयिल्लो आनी तो उलयता आसतना हांवें ताका विचारलें कशें तुका हें असलें धैर्य मेळ्ळें, असली कृपा मेळ्ळी. तो म्हणटा तो एका रेतीरेक आयिल्लो देवीकुलो रेतीन मंदिराक. त्या रेतीरे वेळार जेजून ताका सांगलें कितें तरी एक बिरमोतीची करणी कर, कितें तरी एक बरी करणी कर, दयाळाची काकुतीची करणी कर. आनी देवान म्हाका हो एक अवकाश दिलो. पळया म्हाका जेन्ना सुरसुरे बगुल्ल्या वेळार, बिरमोत दिसल्या वेळार, काकूत दाखयल्या वेळार केदी वरती अजापां आनी विजमितां घडटात. जेजूक त्या कोडकाराची बिरमोत दिसली. जो देवाक पोरण्या तस्तामेंतांत देवान सांगलें हय कोडीचे पिडेस्त कोणी आसा जाल्यार ताका शिबिरांतलो भायर दवरा. तशें म्हळ्यार ताका बहिश्कार घाला म्हणून न्ही, कित्याक ती कोडीची पिडा लोकां मदें विस्तारत जाल्यार त्या वेळार वखद ना रावतली. कोडीच्या पिडेक सगळे मोरची साध्यता आसा देखून ताका भायर दवरा, पूण ताका खावंक जेवंक दिया, ताची जतन घेया म्हणलें. पूण जेजूच्या काळार येचे जाल्यार ताका एका अस्पृश्य बरी पळयतले. ही वॉज ट्रिटेड एज अनटचेबल. आनी तो एक भिरांकूळ एक बॉम्ब म्हणल्या बरी या वाघ म्हणल्या बरी ताचे तो लोक धांवतलो आनी ताका लज करतलो, अवमर्याद करतलो. ताची सूख आसा या ताच्या पातकावरीन ती पिडा आयल्या म्हण चिंत. पूण मोगाचें न्हू, असलें चिंत बदलूंचे खातीर जेजू त्या कोडकाराक गूण करता. देखून आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत थंयसर पयल्या वसरांत 40 आनी 1 वळीर मार्क चॅप्टर 1 वर्स 41. एक दीस एक कोडकार जेजू सरसी येवन ताचे मुखार सरपडून अशें परत येय लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी आतां 40 आनी 1 वळ. जेजूक ताचे सुरसुरे बगले. जेजूक ताचे कितें बगले? सुरसुरे बगले. तुमकां सुरसुरे बगल्यात गे मोगाचें न्हू. कोविड-19 वेळार कितलेशा दाक्तेरांक सुरसुरे बगल्यात, कितलेशा नर्सांक सुरसुरे बगल्यात. तांच्या लागीं हांव उलयलां. तांकां इतले सुरसुरे बगल्यात की तांणी तितल्यान आपणाचो जीव गेल्यार व्हडणी त्या पिडेस्तांक आस्पत्रेंत जावन फाटीं धाडिना. त्या पिडेस्तांची सेवा केल्या. थोड्या जाणांनी ग्लावज नातल्या वेळारय ते दाळा एक तांकां प्रोटेक्शनाचे एक पीपी किट आसतलें, ते पीपी किट नातल्यारय तांणी सेवा केल्या. हांव ह्या दिसांनी घाटा वयर मुडी गेरे म्हणल्यार गेल्ल्या वेळार थंयसर एकलो आरोण म्हणलो केदाळे हांगा रेतीरेकान येता. तो भाव म्हणटा त्या दिसांनी कोणी मेल्यारय कोणी ताका पुरूंक कुसयत वचनातलें. हिंदुवांचे जावन, मुस्लिमांचे जावन, क्रिस्तांवांचे, खंयच्याय धर्माचे जावन तो बिरमोतीन बरोवन तांची मोडी व्हरून हुलपयल्यांत ह्या इगर्जेच्या शिमेस्त्री व्हरून पुरल्या. कितल्या पिडेस्तान ताणें आस्पत्रे व्हेला. आनी तो म्हणटा अशें लगभग 100 म्हयने ताणें केला, पूण देवान ताका ती कोवीड पिडा येनासतना देवान ताका राखला आनी सांबाळला. म्हजो सांगाती पाद्रांव आसा फादर रिचर्ड कॉड्रस SVD. आमी बॉम्बे वता आसतना ट्रेन मानगांव म्हणल्या लागीं रावता. मानगांव लवसार तो थंयसर समाज सेवा करता. खातखारी म्हणल्यार लोकां सांगता. रायगड म्हणल्यार त्या डिस्ट्रिक्टांत बॉम्बे लागसार आसा. बॉम्बे ती रायगड म्हणल्यार एक ते जिल्ल्यांत खातखारी म्हणल्यार त्या आदिवासी लोकां सांगता तो वावुरता. आनी त्या कोविड-19 वेळार ताणें सोदून काडलें थंयचो आदिवासी लोक आमच्या कर्नाटकांत कोलार गोल्ड मायन्स म्हण आसात, KG आमकां म्हणटा थंय हाज्या लागीं कोलार लागीं बँगलोर लागीं थंयसर तो लोक वावुरता म्हण तांच्या घरच्यांत हांव ताका कळीत जालें. इल्लोसो न्ही 500 की चड लोक. आनी हो लोक खंय आसा म्हणून फोनाक करून पाद्रापान सोदून काडलें. म्हजो सांगाती पाद्राप फादर रिचर्ड सोदून काडून गव्हर्मेंट ऑफिसरांक लागीं उलोवन, कर्नाटकाच्या गव्हर्मेंटा लागीं उलोवन त्या वेळार बसान नातलीं, कारां नातलीं, वाहनां नातलीं, सगळ्यां इतल्यांनी लॉकडावन आसलें. कशें म्हणी करून त्या लोकांक महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन थंय तावन बसां हाड, त्या महाराष्ट्राच्या गडी पर्यंत हाड, हांगा तावन त्या कोलार तावन लोकांक थंयसर कर्नाटक गडी पर्यंत व्हरून थंयसर तांकां आपोवन हाड, तांकां जीव दिला. कोविड-19 आमकां एक अवकाश. खरगां आसल्या वेळार, पिडा आसल्या वेळार, जावं करो कॅन्सर पिडा, जावं करो आनी कसली पिडा, ह्या प्रायवंतां, ह्या
आनी कोणी कश्टां समस्यांत आसल्या वेळार मोगाचें न्हू आमकां एक अवकाश आमच्या जिवितांत सुरसुरे बगूंक बिरमत पावोवंक काकूत दाखोवंक आनी त्या वेळार आमी पळयता केदेवरती अजाप आनी विजमितां ह्या दिसांनी पापसाहेब फ्रांसिसान 3ऱ्या वर्गाच्या लोकांक थंय सुरसुरे दाखयले LGBT लोकां सांगता देखून थोड्यांक तें समजना देखून पापसाहेबा विरोधूच थोडे उलोवंक लागले समजनासतना पापसाहेब दक्षिण अमेरिका त्या अर्जेंटिनांत आयला देखून त्या गांवांत LGBT लोक साहित्य आसा LGBT म्हळ्यार लेस्बियन गे बायसेक्शुअल ट्रान्सजेंडर असले लोक आयच्या काळार चड आनी चड असलो लोक आसतना तांचे थंय आमी बिरमत पावचे तांकां आशिर्वाद दिचे म्हळ्यार तांणी करचें सोमा म्हणून सांगचें न्ही बगार तसले लोक आसल्यार तांचे जिवितांत तसले कोडू अनुभव तांकां जाल्यात ह्या तांच्या जिवितांत सगळ्यांनी तांकां बहिष्कार केला त्या कोडीच्या पिडेस्तांक बहिष्कार केल्ल्या बरी कोरोना व्हायरस पिडेस्तांक बहिष्कार केल्ल्या बरी तांकां बहिष्कार केल्ल्या वेळार तांचो मोग तांकां आशिर्वाद घाल तांकां पाटी आपण हाडूंक कोडीच्या पिडेस्ता जेजून आपणच आसतना त्या कोडीच्या पिडेस्ताची कोड जेजूक लागोना बगार जेजू थंय असले बरेपण पवित्रपण भाग्यवंतपण गुण करची सकत त्या कोडीच्या पिडेस्ता ती व्हळून गेली आनी तो कोडीचो पिडेस्त संपूर्ण तरान बरो जालो आमी बिरमत पावन आमी सुरसुरे बगोवन जे लोकांक आमी आपडटा तांकां भाग्यवंतपणाक आमी हाडी जाय तांकां आमी पवित्रपणाक आमी हाडी जाय तांणी देवाची दया काकूत मोग अनुभव करून तांणी तांच्या जिवितांत सर्गीचो अनुभव जोडिशें करीत जाय हें जावन आसा म्हजें आनी तुजें मिसांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया दुसरो संदेश आमकां मेळटा की आमकां गरज आसा गूंड भावार्थ पयलें आमकां जाय दया काकूत आनी सुरसुरे दुसरें जाय आमकां जाय अखंड भावार्थ मार्काच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 40 बोट वर्स 40 परतून एक फावटी आमी आयकुया एक दीस एक कोडकार जेजू सरसी येवन ताचे मुखार सरपडून अशें परती लागलो तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता तुवें कुशी वेल्यार कोणें कुशी वेल्यार जेजू जेजू म्हळ्यार कोण मोरये मायेचो पूत चांदूचो बापाचो पूत ताचे केसर तो जावन आसा सोमी तो जावन आसा देव तो जावन आसा सडवणदार तो जावन आसा मनशापूत तो जावन आसा देवपूत ताचे थंय देवाचे संपूर्णता परिपूर्णता वस्तीकरण आसा देव बाप आनी स्वामी जेजू एकच तांणी एक उतर उलयल्या पुरो तुजी पिडा गुण जाता ताका आपडल्यार पुरो वरती अजाप विजमितां जातात ताणें दया दाखयल्या पुरो ताका साज जाल्लें कितेंच ना असलो भावार्थ म्हाका तुका आसा जाय हांव ह्या हप्त्यांत बॉम्बे गेल्लो थंयसर गेल्ल्या वेळार आंबोलींत एक कुटुंबाची हांवें भेट केली अल्बिना म्हणून तांगेर गेल्ल्या वेळार ती अल्बिना म्हाका उडास करता लगभग 20 वर्सां पयलें हांव बॉम्बे आसतना ती नानावती आस्पत्रेंत मॅनेजिस्टिस्ट जावन थंयसर पिडेंत आसली डाक्टरांनी आशा सोडिल्ली ती अनकॉन्शियस आसली डाक्टरांनी ती गुण जायना म्हणलें तसल्या वेळार तिच्या घोवाचो भावार्थ युस्टस म्हणून तिच्या घोवाचें तो एका रेतेरी गायलो आनी त्या वेळार आमी रेतेर सरयली आनी उडास त्या रेतेरे वेळार ताचो भावार्थ जिवाळ जालो तो पातयेलो आनी उपरांत तो म्हणटा फादर तुमी आयल्यार म्हजी पतीन बरी जाता म्हाका वचोंक वेळ नासलो जाल्यार ताच्या सांगात हांव गेलो आनी ताचो भावार्थ हांवें पळयलो तो म्हणटा फादर आमी मागल्या ती बरी जाता हांव डाक्टरा कडेन उलयलो थंयसर नानावती आस्पत्रेंत डाक्टरान म्हळें बरी जावची साध्यता उणें आसा भारी उणें आसा ती बरी जायना एका दोळे बरी जाल्यार तिका उडास पाटी येवचो ना कोणाची वळख जावची ना कोणाच उडास येवचो ना तिका उठोवन उबें रावंक जावचें ना पूण ह्या भावाचो भावार्थ सदां न्हय वचून कपेलांत वचून तो मागणें करता घरांत ताणें व्हडलो थंय सांत आंतोनीची इमाज जाल्यार सांत आंतोनीची इमाजी मुखार ताणें मागणें करचें आनी अकरेक मोगाचें न्हू ती बरी जाली आनी आज तिका पळयता आसतना म्हाका उडास आयलो तिचो पती आतां मरण पावला ती बरी आसा देवाक जावं अर्गांनी हुगलाव तळये वेटोन देवाक अर्गांनी हुगलाव म्हज्या भावा भयणी तुका कितलो भावार्थ आसा तुजो भाव पिडेंत पडटना तुजी बहीण पिडेंत पडटना तुजे कुटुंबांत कसले समस्या येत आसना तुजे भुरगीं शिकनातल्या वेळार तुजो भावार्थ सोम्या तुवें कुशी वेल्यार म्हजें कुटुंब बरें जावयेत तुवें कुशी वेल्यार म्हजो पूत बेबदा आसलो तो सोडतलो
मुझ्या तुझ्या भावार्थान मोगाच्यान वर्ती आजापा विजमिता देव करूंक आशेता. त्या कोडकारातही असलो अखंड भावार्थ आणि तो विश्वास. आणि हो भावार्थ आणि विश्वास कसो तो प्रगट करता. तांतू असा मोगाच्यान आमकां तिसरो संदेश संपूर्ण समर्पण. तो कोडकार जेजू मुखार आयलो मात न्ही, तो कितें करता? सरपडता. कितें करता? कितें करता? सरपडता. सरपडचें म्हळ्यार कशें? पयलें दिमी घालीचे, दिमी घालचे वय मागीर घाल करचे, हात वयर करीचे, पांयांक पडायचे जेसूच्या, बोब मारीचे, काकूत कर म्हजी, बरें कर म्हाका, गूण कर, तुका साध्य सांगाचे, तोंड उक्तें कर. कॅरिस्मॅटीक मागण्याची जिवोवचें म्हळ्यार कितें? दिंबेर पडचें, सरपडचें, पोमतें पडचें, हात वयर करचें. ह्याच दिसांनी एक कुटुंब हांगासर आयिल्लें, ती म्हणटात फादर तुमी कॅरिस्मॅटीक दिंबेर पडटात, सरपडटात, हात वयर करतात, पडल्यान मागणें करतात. आमकां एका पात्रापान म्हळें ही गरजेन तांणी पुरात असलें पुरा चलना. ही गरजेन घालून करीचे, फकत हात जोडून उबे रावचे. दिमी घालून सांगतना दिमी घालचे, उबे रावन सांगतना उबे रावचे, बसून सांगतना बसाचे. आतां फादर खंयचे समा? तुमचे समा की आमचे समा? तुमी सांगा म्हाका खंयचे समा? मोगाचें न्हू, आमकां लितुर्जीक रुली रेगुलर आसात. कित्याक? कोणाकी उपाद्र जावन असो, अडकळ जावन असो मागणें करता आसतना जर तर कोणाकी दिंबेर पडोवंक जायना, सगळीं दिंबेर पडल्या वेळार मुखार बसोन थंय सकट दिंबेर पडटना उबे रावल्यार फाटल्यान आसल्यांक आलतार दिसना. कितें जाता? उपाद्र जाता. देखून तुका दिंबेर पडोवंक जायना जाल्यार तुवें कोणच्या त्या देगेंतल्यान कदेलाचेर बसल्यार बरें, दुसऱ्यांक अडकळ जावंक नजो. पूण कॅरिस्मॅटीक मागणें म्हळ्यार देवा लागीं संबंद. ह्या वर्सा मागण्या विशयान उलयतना पाप साहेब म्हणटा मागणें म्हळ्यार देवा लागीं एक संबंद दवरचो, देवाक अब्बा बाप म्हणून मोग असो एकवटान जिवचें. तर आमच्या डॅडीक पप्पाक सबार दिसा उपरांत पळयल्या उपरांत आमी कशें पळयता? या सबार दिसा उपरांत आमी मेळ्ळ्या तर कशें आमी ताका वचोन मेळटा? पयस जावन अशें म्हणून म्हणटा गे काल करता, लग्गी येता, पटलून धरता, उल कर, उमेद दिता, उलयता, हात मेळयता, सांगात हात धरून चलता, सुख दूख उलयता गी ना. कॅरिस्मॅटीक मागणें म्हळ्यार तें. थोडे फावटी सरपडचें, थोडे फावटी हात वयर करचें, थोडे फावटी म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हणचें. मोगाचें न्हू, कोणाकी भिये नाका, कोणाकी भिये नाका. भाव भयणी मेळटा आसतना, घोव बायल मेळटा आसतना, कुटुंबाची मेळटा आसतना, मोग करतली मोगी मेळटा आसतना मोगाचें न्हू, कोणाक विचारनात कालें म्हणाचें कशें म्हणाचें विचारतात गे. देखून मोगाचें न्हू, मिसा वेळार मागण्या वेळार तुमकां जर तर म्हणटा भोगता काळजांत तुमकां दैवीक अनुभव जालो, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा वडिलांक सांगा भिये नाका, हात वयर करूंक भिये नाका, ताळयो पेटोवंक भिये नाका. कोणें सांगाचें म्हणना ताळयो पेटाचें गे पेटोवन नजो गे म्हण. पूण तुका जाल्ल्या अनुभवाचेर पूण कोणाकी उपाद्र मात्र जावं नजो, कोणाकी अडकळ मात्र जावं नजो. दिंबेर पडा, सरपडा, हेरांचो भावार्थी गुण जातलो. तुमकां सरपडोवंक बगल्यार तक्षण सरपडा, वमतें पडा, सरपडोन मागा, देवाक तें मानवता. त्या कोडकारान केल्लें देवाक मानवालें. देखून मोगाचें न्हू, ताच्या जिवितांत एक वर्तें अजाप जालें. येस, तुज्या जिवितांत जेन्ना तूं दिंबेर पडटाय, तुज्या दंपरागांठी धरणेक लागतात, देव सरकार सिंहासनांतान उबो रावन तुजेर आशिर्वाद घालता. When your knees touch the ground, God stands up from his throne to bless you. तो संदेश जावन आसा मोगाचें आमच्या जिवितांत उपकारी मनाचे आमी जायसी. तो बरो जाल्लोच जेजू ताका कितें म्हणटा? वस याजकांक दाखय आनी थंयसर याजकांनी सांगलेली पवित्र पुस्तकांत सांगलेली काणीक भेटय. आमच्या जिवितांत जाय उपकारी मन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. मोगाचें सबार जाण उपकारी मन दाखयना. वय काम जालें वयज तशें जावचें न्ही. मोगाचें तुमकां अवकाश आसा मिसाचें बलिदान जाल्ल्यान सांगा सर साक्ष दिवंक. या मुखार या साक्ष दिया. 10 जण कोडकार बरे जाले, एकलो मात फाटी येवन समियाक सो उपकार बावडूंक लागलो. हो कोडकार तरी समिया सो उपकार बावडूंक लागलो. तो वेता देवाळाक वचोन तो खाणीक भेटयता, याजकांकी वचोन तो सांगता. मोगाचें न्हू, आमी उपकारी मनाचे जावया. अर्गांनी होगलाप दिवंक मोगाचें आमी फाटी सरचें नाका. तोंड उक्तें करना आमी म्हणया अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. तुका जावं अर्गां आनी होगलाप सासनाच्या सासनाक. मोगाचें न्हू, आमी अशें देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता आसतना मरियम मायेक आमी सांगी घेता, सांता भक्तांक आमी सांगी घेता, सर्गींच्या सर दळबारांक सांगी आमी घेता. सर्गीचो अनुभव आमकां जाता. 500 संदेश जावन आसा.
आमच्या जिवितांत आमी साक्ष दिसय आमच्या जिवितांत आमी साक्ष दिसय म्हणटा आसतना म्हाका जेन्ना कालच एका पाद्र्यापाक अरेस्ट जाला तो सांगी तुमकां उत्तर प्रदेशांत त्या पाद्र्यापाचें नांव डॉमिनिक पिंटो बचपेस तो पास्टल सेंटर चलयता थंयसर थोडे येशू भक्त सांगाता येवन थंयसर मागणें चलयताले केवळ तांणी भाड्याक हाडून गेले ते हॉल पूण थंयसर पुलीस येतात आनी अरेस्ट करतात आनी आतां जैलांत आसा तो ह्याच दिसांनी सिस्टर मस्सी म्हणली एका हॉस्टेल चलयतली ह्या हॉस्टेलांत ती काम करतली सिस्टर तिका अरेस्ट जाला सोम्या साक्ष दिता सर म्हाका थोडे पटीन खस सोंसीचें पडटा हो कडकार बरें जाल्या उपरांत थंय हांगासर वचून सुवार्ता प्रकट करता आसतना जेजू जावन आसा देवा सोबत ताजे थंय आमी बरें जाता ताणें म्हाका बरें केलें न्हयच म्हज्या कोडीची पिडा गुण केली म्हाका एक नवें जिवीत दिलां आतां हांव तसो पाटलाव करता म्हणटा आसतना ताका जायत्या तरान म्हाका जेन्ना लोकांनी केंडले आसतले लोकांनी दग दिले आसतले लोकांनी ताका जायते अडकळ गेली आसतली पूण म्हाका जेन्ना भावार्थान तो मुखार गेलो आमच्या जिवितांत म्हाका जेन्ना आमी भियोवचें नाका ह्या हप्त्यांत आमकां जायत्यो साक्षी आसात गेल्या त्या सोमारा दीस आमी आचें फेस्त सांत आघातान बोरता खातीर कितें सगळें सोंसलें आमी जडाव ताजे उपरांत आमी आचें फेस्त मिकी आनी ताजे सांगाती सांत मिकी आनी ताजे सांगाती तांणी कितले कस सोंसले जपानांत तांकां कुर्सायलें तांचे पैकी एकलो जावन आसा भारत देशाचो गोन्सालो गार्सिया तो भारताचो पयलो सांत जावन आसा वासयचो आमच्याच कुटुंबाचो म्हणयत आमच्याच मालगाड्या पैकी एकलो आनी आमी आचें आनी फेस्त त्या जोसेफीन बाकिताचे सुडानची पयले सांतीण कशें गोन्सालो गार्सिया भारताचो पयलो सांत जोसेफीन बाकिता कितले कश्ट केले 114 घाय ताच्या आंगा केल्ले आनी त्या घायां वयर मीठ सारयल्लें तरी तिणें त्या दुस्मानाक बक्षिलें क्रिस्ताक आपणाचो इश्ट म्हूण तिणें स्विकार केलें तिचे जिवितांत क्रिस्ता तिणें साक्ष दिली असल्या भाग्यवंतांची सांताची जिणी मोगाचे न्हू आमी आमची देख करून घेवया बेगीनसो परवा बुधवारा 14 तारखेतावन आमी करेस्माचे दीस प्राचेताचो काळ आरंभ करता आमी चड आनी चड पवित्र जावंक भाग्यवंत जावंक देवाची कृपा जोडून घेवया कोडीची बिडा कुडीची जाल्यार आनी एक कोडीची पिडा आमच्या आत्म्याक लागची आध्यात्मीक पिडा जावंक साध्य आसा त्या कोडीच्या पिड्यांतलोय सोमी जेजू म्हाका तुका गूण करूंक आशेता तर आमच्या जिवितांत हे 5 संदेश बरे कनास नियाळ करया पयले दया आनी काकूट दुसरें अखंड भावार्थ तिसरें आमचें जिवीत सोम्याक संपूर्ण तरान समर्पण दिवचें चवथें आमी उपकारी मनाचें जावचें पांचवें आमी सोम्याक आमच्या जिवितांत साक्ष दिवची एक घडीभर दोळे धांपया आनी सोम्याची मजत आमी मागया हे संदेश आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक आनी सदांच ह्या संदेशा प्रमाणे जियोंक सोम्या आमकां कृपा दी भावार्था खातीर कस्त जाल्यार सवेस्त बसप आनी जो कोण जैलान सयत आसा दगदणी भोगून आसा तांचे पासो ती सोम्या आमी मागता तांकां समेस्तांक तुजी कृपा दी अखेर पर्यंत भावार्थान तीर रावो आनी तुवें आमकां दिवचें सर्गीचें राज्य आनी सर्गीचो पुरो जोडूंक आमकां फावो कर आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या काणयेचा देवातें आमी उसारया. सतमंता देवाक सर पोतेदारा बापा सर्ग आनी प्रतिमेच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी संभावलो अवंकार मरियेतांव जल्मालो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गाक सोडलो सौर पृथ्वेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसबी करलो सत्संतां पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे मुक्साणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. मोगाचें न्हू आतां आमी मागया भावार्थाची प्रार्थना आमी देवा मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा आख्या पवित्र सभेन ह्या संवसारी पयनान पातकांक वाडटा त्या सर संगतीतावन पयस रावून भाग्यवंत जिणे जियोंक हर प्रयत्न करीशे मुखेल्यांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. जवाब बापा आमची मागणी आयक. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या देशाच्या सर मुखेल्या सांगाता आमी सर्वांनी सहकारान वावरूंक अशें एक भद्र आनी बलिश्ट राष्ट्र बांदून हाडूंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी सर भावार्थ्यांनी आमची कुटुंबां मोगाची आनी शेगुणाची मंदिरां करूंक पेसाडीशें कर.
एकामेकाच्या गरजांक पावचें बरें मन आमकां लाभय म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। एकसुरपणांत कश्टांच्या समाजांत अन्यायाक वळख जाल्ल्या जिणेंत निराशे जाल्ल्या आनी आशा सांडलेल्या आमच्या भावा भयणींचे जिणेंत बरवेशाचे किर्ण फांकय म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। सर आमच्या युवाजांनी तांच्या जिणेंत पिडा शिडा आनवारा येतना कंगाल जाय नासता तांच्या शेवटा कुशीत दैरान मेट काडिशे तांकां आदार दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी जेजूची अपारमीत मोवाळाय बघून समाधानाचे आनी बरवशान भरलेले जावन जिवंक आदार दी म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक। एक घडीभर दोळे जावन आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया। विशेष जावन सर परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांचो आमी उडास करून तांचे पासत व्हडा दयाळेन मोगान तांचे सुसुरे बघून मागया। ह्या दिसांनी जायती दगदणी आसा क्रिस्तांव विरोध जायत्या राष्ट्रांनी जायत्या प्रदेशांत थंयसर सोमयान आमच्या भावार्थी लोकांक सुरक्षीत सांबाळच्या खातीर आमी मागया। सर पिडेस्तां पासत मागया जायते लोक कॅन्सर पिडेन कश्टता मरणांतीक पिडे वरवीं कश्टता। सर्गींच्या बापा सर आमच्या भाव भयणीचे गरज तुज्या मुखार आमी दवरता। विशेष जावन आमच्या भुरग्यांक वाडचीं भुरगीं बरें करून शिकून बरें करून परिक्षेंत बरोवंक जाणवाय बुदवंतकाय उडाची सकत तांकां फावो कर। आमच्या तरणाट्यांक बरें काम फावो कर, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फावो कर। खंयच्या देशांत ती वचोंक आशेता त्या देशाक वचोंक तांकां फावो कर। दगधणी भक्तच्या आमच्या सर क्रिस्तांव भाव भयणी पासत मागता धैर्यान आनी भावार्थान केर पर्यंत तुका साक्ष दिवंक तुज्या सुवार्थ परगट करूंक तांकां कृपा दी। अशें भावार्थ वाडोवन दी आनी सोडोवन दी आनी आमचो भावार्थ जिवंक आमकां अभिमान भोगोवन दी। आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां पाव हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। येसुम्या जीवन मुझे हे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस्व मुझे या उंड्या वायना सवय। येसुम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस्व मुझे ह्या उंड्या वायना सवय। सोम्या काळीज मुझे खालते बोळे ते तुक कांतय ताचे सारखे तुझे मोगान तुझ्या कृपेन घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस्व मुझे ह्या उंड्या वायना सवय। भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें आमच्या सर गरजां सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तशें जावन दी म्हणून मागात। तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ। सर्वेस्परा ह्या भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं आमच्या जिणेची छाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळोवंक आमकां घटाय मेळो। हे परिसर्गींचे इनाम आमी जोडूंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, आम्ही तुका दिन वासूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवय आमी जियेता भोंवता आनी आसाव, आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयस तुजो मोग आमी भोगताव. बोगार शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताच्या पुनर्जिवांतपणाचो प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घूट भोगून आमी भरवशान राखून रावता. त्याच पासोन आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांच्या पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. भूसरी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. भूसरी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरोन सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सटवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पुरा अखे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक, पीटर पॉल आमच्या गोवळे बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या स्वामी उडास करया. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकुआर मुरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुझे तिचो निश्कळंकपती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जोझेफ रिनाडा मिर्सनेसुरेचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमकां गूण करूंक आशेता. ताका आमचे सुरसुरे आसात, आमची दया आसा, ताका आमची काकूत आसा. देखून आमी त्या पिडेस्तान कडकारान सोम्याक उलो मारल्या बरी दोनी हात वयर करून सोम्याक आमी उलो मारया. आमच्या गरजांनी पाव म्हणून ताचे लागीं आमी परतून मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले, विघ्नांतले, पिडेशिडेंतले, अवघडांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय, दादोसकाय, तृप्ती, संतृप्ती फावो कर. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरो शानत्रेक आमकां तुजे उदार काकुती सर तरांच्या पातकाच्या सवयांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. समियान जेजू क्रिस्तांत तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळले. आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सगळे आसो. माया म्हाका असो करतू हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता. ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवाधीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळता तें पोशण आमी सदां काळ आशोंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. सोम्यामी बेताव कीर्त तुझी गाता उपकारास तुझ्या